मुरगांवचो टेल ब्रेझर हो पंगड जनावरां खातीर वावुरता. सुण्यांचो अपघात जालो जाल्यार तांकां मुळाव्यो सुविधा वाठारांत ना. ते भायर लोकांची किरकीर. जाता तितले बेगीन मास स्टेरिलायझेशन कॅम्प हाडपाक जाय, पंगडान मागला. मोनजात प्राण्यांक खातीर मोग आसप गरजेचो. वेळसाव मुरगांव टेल ब्रेझर्स हो पंगड भटकी जनावरांक जेवण घालता, तांच्यो मुळाव्यो सुविधा पळयता. निर्जंतुकीकरण म्हटल्यार स्टेरिलायझेशन मोहीम घडोवन हाडपाक सरकारान आमकां मजत करपाक जाय. आमकां फूल टायम ॲम्ब्युलन्स आनी जनावरांचो दोतोर जाय. आमी आमच्या पयशांनी करतात, पूण ते पुरेशीर ना, टेल ब्रेझर्स पंगडाच्या वांगड्यान सांगलें. तर लोक सगळेच बरे आसता अशें नासता. थोड्यांक ती क्रुएल्टी भितरल्यान आसता. ते मारतात आनी इजिली वता, तांच्या मनान कांयच दिसना. सो आय अपील टू द ऑथॉरिटी की आमकां एक एनिमल ॲम्ब्युलन्स दिवचें जें 24/7 उरचें रेस्क्यूवाक. कित्याक शेल्टर हे ते वॉट एवर दे हॅव अ टायम टू क्लोज डावन आनी आफ्टर दॅट ऑर संडेज वी आर हेल्पलेस. वेन वी सी द एक्सिडंट केसीस वी कांट डू एनीथींग. सो एक कितेंय ॲम्ब्युलन्स हें करचें, प्रोवायड करचें. तांकां ट्रिटमेंटाक कितेंय एक हें ओपन आसचें, एक 24/7 अशें ह्या सायडीन एटलिस्ट आमकां सामकी गरज आसा. सो एटलिस्ट कोणी तरी मनीस जाणा आसतलो की ताका उबारून व्हेल्यार बाबा ताका हांगा अमकेच कडेन मेळटली हेल्प. नाल्यार अमकें ॲम्ब्युलन्स आपयल्यार ह्या कुत्र्याक आपूण हेल्प करपाक मेळल्यार लोकूय बी मुखार येतले हेल्प करपाक. आतां लोक मारतात वतात, दुसरो जाका हेल्प करपाक जाय बसून तो हेल्प करूं शकना बिकॉज टायम जावन गेल्लो आसता, शेल्टर बंद जाल्लें आसता. थोडे हेल्प करतात बट इट्स इन अ रिस्ट्रिक्टेड दीस. बट आमकां एक सारकें लिगली ओपन 24/7 कितें तरी एक ॲम्ब्युलन्स कितें तरी दिवचें. आमी आमचे भशेन करता, आमगेलो स्मॉल एमावंट 30 जाणांचें कितें वॉटेवर हें करता. आमी मोठ्ठें करूं शकना. आमचें आतां जितलें आमच्यांनी परवडटा तितलें आमी करता सद्या. आमी ह्या सुण्यांक खावपाक घालतात. थोड्यांक सुणे आवडना देखून गाळयो मारतात. ती जनावरां भुकेन मरता, अपघातांत मरतात. तांचेर उपचार जायना. लोक सुण्यांचेर गाडयो मारतात आनी वयतात. कितल्याशाच वर्सां आदीं अपघात करतल्याक 50 रुपया फायन आसली. आतां सरकारान 50,000 तरी करपाक जाय. तशेंच आमकां फिडरांक मजत करपाक जाय, पंगड वांगडी आनी फिडर मंजिरी दळवीन सांगलें. लोक जाल्यार लोक आमचे लोकल लोक त्रास करताले पयलीं, बट आतां अशें जावपाक लागलां की सेक्युरिटी जे येयल्या काल परवाचे ते सुद्दां सांगतात इधर खाना मत घालो. जाल्यार हांवें विचार किधर घालने का खाना. हांव एक्चुअली गटराचे जे ट्रेनर आसता न्हू तेंचेर हांव पाशी दवरता आनी जेवण वाडटा. उनको डालो ही मत, वो लोग सुपोटी करता इधर. हो प्रॉब्लम आसता. आनी एक ती बायल आसा, नांव घेयना हांव तिचें. तिणें म्हाका सांगलें तूं परतून जेवण घालीत आपूण तांकां विश घालून मारतले सगळ्या पेट्यांका. आतां तुमी मातशी फुडली लोकेलिटी पळयतात जाल्यार थंय आतां एकटोय ना ऑपरेट करपाचो. सगळे हेल्दी आसात पेटे सगळे, बट तांकां अशें आसा की पेटे नाका. इवन हांव ऑपरेट करून हाडलें, दुसरे दीस ते मातशें घाण करतात. ऑपरेट करून हाडल्या उपरांत ती घाण पयली काय ती म्हाज्या घरा कडेन येवन केस्तावो करतात. अशें जे तुमी पेनल्टी दवरल्या 50 रुपया ती 1947 काय 48 आसलेली. ती तेन्नाच्या टायमान 50 रुपया खूब व्हडले आसलेले. आतां ते तुमी मल्टिप्लाय करून 50,000 एटलिस्ट मिनिमम आसतले. लोकल आमच्या MLAक हांव रिक्वेस्ट करता, तेंच्यांनी जशें प्रॉमीस केल्लें आसा म्हाका बिफोर मॉन्सून की एक कॅम्प ऑर्गनायज करतले म्हणून पेट्यांचे आनी माजरांचे मास स्टेरिलायझेशन करतले. सो ते तेणी मातशें बेगीनच्या बेगीन तेंचे बिजी शेड्युलांतल्यान हें करचो, टायम काडचो आनी तेजेर मातशें लक्ष घालचें म्हणून. And I would like to really thank a big thanks to the feeders, Mrs. Rupali Madam and Anjali, and there are a lot of more feeders in the Our Fasnagar. group's name is Tail Breakers. Tail Breakers, their group name. I would like to personally thank them for taking their time and coming and doing the good job. Nowadays we don't get anybody who wants to involve in this thing and get it done. And I would like to personally tell Ms. MLA Anton Vaz ki please come and help us. We as a volunteers, we are always there with you. We will support you. Anytime you can give us call, we are there for you. We only want your support to come and say that okay, we'll organize a camp and we are there for you. That's it. Now the thing is that we have a very bad situation in Vasco right now. The sterilizations were not happening. So we have a group. See, there are many ways how people can contribute. They can contribute in various ways, like by feeding dogs or helping in sterilization, or if you see any sick dog, at least report it. If you don't love the dogs, it's fine, but don't hate them. We all need to live together.
Now as sterilizations were not happening, so we all decided to have this sterilization done in Vasco with the help of PAWS. That's a team coming from all the way from Panjim and helping us out. We have finished more than 75 dogs. That means you can say we are already less of 700 puppies, maybe more than that. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार.